Owen Nibodino, तुमक सुमेस्तांक करमिलीती यासकंचे नवे आईच्या दिससो प्रणाम पटयता आणि हांव फादर स्टीवन पिरेरा कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज पास्का काळाच्या 6व्या हप्त्याचो बुधवार. तर आता आयच्या नियाळा खातीर देवाचे उतर आमी वाचया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 17 वळी 15 उपरांत 20 आणि 2 तेंतावन 18वो अध्याय पयल्या वळी पर्यंत. पाऊला सांगता गेल्ले ते जण आतेन पर्यंत ताका व्हरून गेले. सिलासान आणि तिमोतीन जाता तितले वेग्गी येवन आपणाक मेळजे म्हणली पाऊलाची ताकीद घेवन ते बेरेयाक पाटी परतले. पाऊलू आरेयोपागाचे सभे हुजीर उबो रावलो आणि हे परी उलोवंक लागलो. आतेनाच्या मानेस्तानो, सर्व तरांनी तुम्ही विशेष भक्तीचे मनीस म्हूण म्हाका स्पश्ट जाला. तुमच्या शेरांतल्यान हांव भोंवन आनी तुमी आराधन करतात त्यो वस्तू पळोवन आसतना अपरिचित देवाक म्हूण बरोवन आसलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. तर जाका तुमी वळख नासतना आराधन करतात ताची हांव तुमकां वळख दितां. हो संसार आनी तांतू आसलेल्यो सर्व वस्तू रचलेलो देव सर्गा संसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना, वा ताका कांय उणें पडलां म्हणले परी मनशाचे सेवे साकरेची ताका गरज ना. कित्याक तोच सर्व मनशांक जीव, स्वास आनी सर्व वस्तू दिता. एक मनशातावन सगळे मनशाकुळ ताणें रचला आनी सगळ्या संसारार वस्ती करीशें केला. तांचे चारित्रीक काळ आनी तांच्या देशांच्यो घडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच. मनशान आपणाक सोदिजे वा सासपजे आनी क्रमेन आपूण तांकां मेळजे म्हूण अशें ताणें केलां. पूण जाकी आमचे मदल्या कोणाय तावन तो चड पयस ना, कित्याक ताचे थंय आमी जियेतांव, चलतांव आनी आसांव. जशें तुमच्याच कवी मदल्या थोड्यांनी म्हणलें आसा, आमी ताची संतत. तर आमी देवाची संतत वय जाल्यार देव मनशाचे कलेन वा चतुरायेन केल्ले भांगाराचे वा रुपयाचे वा फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी लेखिनाये. नेनारपणाच्या काळार देवान मनशांक रियायती दाखयली ते न्हीच, पूण आतां सगळ्या सुवात्यांनी आसलेल्या सुमेस्त मनशांनी पातक रोडून जिणी बदलीचे म्हूण तो फरमायता. कित्याक ताणेंच नेमलेल्या एका मनशा मरिफात निती प्रकार संसाराची झडती करचो दीस ताणें निश्चित केला आनी ताका मेल्ल्यांतलो जीवन उठोवन ताणें सुमेस्तांक हाची रुजवात दिल्या. मेल्ल्यांच्या जीवनपणा विशीं आयकतच तांचे मदल्या थोड्यांनी ताच्यो तारीफो केल्यो आनी हेर म्हणाले, ह्या विशयेन तुवें उलोवचें कितें आसा तें अनेक फावटी आमी आयकतांव. अशें पावलू तांचे मदलो भायर सरन गेलो. तरी पूण थोडे जण ताचे फाटल्यान गेले आनी भावार्थाक वेंग मारूंक पावले. हांचे मदें आरियोपागाचो सभेचो सांदो दियोनीस, दामारीस नांवाची एक स्त्री आनी हेर आसली. त्या उपरांत पावलू आतेनांतलो भायर सरन कोरिंताक आयलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, बारीच आपुरबायेचें वाचप. पापा जुआंव पॉल दुसऱ्यान एक एन्सायक्लिकल पापाल पत्र बरयलेलें आसा. त्या पत्राचो विशय
भावार्थ आणि राजांव, भावार्थ आणि राजांव, फेथ अँड रिझन. त्या पत्राच्या सुरवेर तो म्हणटा, फेथ अँड रिझन आर लाईक टू विंग्स ऑन विच द ह्युमन स्पिरिट रायझेस टू द कॉन्टेम्प्लेशन ऑफ ट्रुथ, अँड गॉड हॅज प्लेस्ड इन द ह्युमन हार्ट अ डिझायर टू नो द ट्रुथ, इन अ वर्ड, टू नो हिमसेल्फ. तो म्हणटा, एका सुकण्याक दोन पाकटे आसात, वय की नाही? दोन्ही पाकटे असल्यार मात्र ते उबोंक शकता. तशेंच मनशाक दोन पाकटे आसात, खंयचे ते? भावार्थ आणि राजांव. आणि हे दोन्ही पाकटे सांगता मेळोन मनीस देवाचे वा स्वताचे ध्यान करच्याक साध्य आसा. वा आनी एका उतरान सांगचे जाल्यार भावार्थ आणि राजांव दोन्ही वापरून आमी देवा सची पावोंक साध्य आसा, देवाक समजूंक साध्य आसा. आणि अशें देवाक समजोवचे, देवाक सोदचे, देवाक पळयचे म्हणली आशा देवानच मनशाच्या काळजान गेल्या. फिलिपांनी म्हणलें पळया, आमकां बापाक दाखय म्हणून. आमकां हर एकल्याक देवाक पळोवंक जाय. आणि ती आशा कोणें गेल्या? देवानच आमच्या काळजान गेल्या. ती आशा संपूर्ण करची कशी? भावार्थ आणि राजांव म्हणले दोन्ही संगती सांगता वापरून आमी देवाक सोदूंक प्रयत्न करूंक आसा. केवळ भावार्था मरिफात मात्र वा केवळ राजांवा मरिफात मात्र ते जायना. बगार दोन्ही संगती गरजेच्यो म्हणून पापा जुआंव पॉल दुसरो आमकां सांगता. आणि आयच्या वाचपाक आमी आयल्या जाल्यार हांगासर आरियोपागसो लोक असल्या एका आशेन आसलो. म्हणजे तांकां देवाची वळख जाय आसली आणि त्या देवाक ते सोदून आसले. आणि सा पावलू तांकां भेटतच त्या देवाची वळख तांकां दिता. आणि येदोळ म्हणसर ते राजावान मात्र सोदताले, कित्याक ते तत्वशास्त्री. आणि आता तांकां भावार्थ मेळटा. आणि आता दोन्ही भावार्थ आणि राजांव दोन्ही वापरून ते देवाक सोदतात. पौलूच्या काळार अथेन्स ग्रीसांत आसा, आतांच्या ग्रीसांत आसा. थंयसर वेचें बाग म्हाका फोव जाला. आणि त्या काळार थंयसर जायतीं देवळां आसलीं, टेम्पल्स आणि श्रायन्स. विविध देवाचेर ते पातयणी दवरताले. आणि हर एका देवाक तांणी एक एक देवाळ बांदून घाल्ले, टेम्पल्स आणि श्रायन्स म्हणून. मनशा राजांव वापरून ते अशें समजतले की आत्मीक संसार म्हणलो एक आसा, स्पिरिच्युअल रेल्म म्हणून. आणि ते आमच्यान संपूर्ण रितीन समजून घेवंक जायना. जायते देव आसात आणि त्या सकड देवा विशयी आमकां समजूंक जायना. पूण आमी मनशांनी बऱ्यान जियेचे जाल्यार, आमी करच्या कामांत आमकां यशस्वी मेळचे जाल्यार, आमकां भलायकी आमकां यशस्वी जायचे जाल्यार आमी देवांक दुखय नजो, तांकां संतुष्ट करीचे, अशें ते चिंताले. आणि अशें तांची आध्यात्मिकता, स्पिरिच्युअलिटी मोगान बांदून हाडलेली न्ही, बगार बियान कित्या? एखाद्या वेळा तूं देवाक सारकें दिनाय, देव तुका शिक्षा दिता. एखाद्या वेळा देवाक तूं संतुष्ट करताय, देव तुका आशीर्वाद दिता. असल्या बियाच्या स्पिरितान तांची आध्यात्मिकता बांदून हाडली. त्या देखून हर एका देवाक संतोष करचे प्रयत्न ते करताले. जावं पुरो तांकां बलिदान भेटोवचें,
बली अर्पूंची जावं पुरो तांकां एक एक ग्रोट्टो बांदचो, एक श्राइन बांदचें, एक देवाळ बांदचें अशें. आनी इतले ते भियेल्ले की सक्कड तांकां कळीत आसच्या सक्कड देवांक तांणी एक एक देवूळ बांदलें आनी एक देवूळ बांदलें आनी थंयसर खंयचीच मुर्ती तांणी दवरूंक नासली, पूण थंयसर तांणी असलें एक वेदी बांदलेली की ताका घाल्लें अपरिचीत देवाक म्हूण बरोवन घाल्लें. म्हणजे खंयचोच देवाक बेजार जाय नजो, खंयच्याच देवाक रागार जाय नजो. आमकां कळीत आसच्या सक्कड देवांक आमी वेदी बांदल्या आनी खंय म्हणी नांव नासतना वा कळीत नासतना उरलो जाल्यार ताका एक वेदी आसो न्ही म्हूण तांणी बांदून घाल्ली. सडावत फंक्शन आनी पळया आखरेक धन्यवाद समर्पणे आसता. देव बरें करूं म्हणची उतरां सगळ्यांक सांगले उपरांत आखरेक कितें म्हणटात, कोणाची तरी नांवां सोडून गेल्यार दये करून बक्षिया आनी तुमकां सोमेस्तां प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन कुंग केल्ल्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक सांगलां, पूण एकाद्या वेळा कोणाचें म्हणी नांव चुकोवन गेलां जाल्यार तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा म्हूण. तशेंच हांगा ह्या लोकांची परिस्थिती अशी आसली की तांकां कळीत आसच्या सक्कड देवांक तांणी देवूळ बांदलां आनी खंय म्हणी एकलो आसत कोण ना. आनी ताका बेजार जावन ताणें आमकां शिक्षा दिवची नाका, शिराप दिवचो नाका, त्या देखून ताकाय एक आसूं न्ही म्हणून तांणी एक वेदी बांदली आनी थंयसर कांयच मुर्ती दवरुना, बगार तांणी अपरिचीत देवाक म्हणून थंय एक बोर्ड घालो, अननोन गॉड म्हणून. आता पळया पावलू थंयसर पावता आनी तो बारीच शाणो, व्हेरी स्मार्ट, व्हेरी स्मार्ट. आनी थंय गेल्ल्या वेळार तो ह्या लोकांनी इतल्या देवांची मुर्ती दवरून पुजा करचें, देवळां बांदून घाल्लीं पळोवन तो तांकां जोर करिना. तुमी कालें तशें अशें, तुमी तशें करतात अशें करतात म्हूण तो तांकां केंडिना वा बेंडिना. बगार तांचें थंय आसचें बरेंपण तो वळखून घेता. तांचें थंय कसलें बरेंपण आसलें, देवाक सोदीचें म्हणलें बरेंपण आसलें. ते देव तांकां येदोळ मेळोवना, त्या देखून तांणी आल्ल्या गेल्ल्या देवांक पुराय एक एक देवूळ बांदून घाललें. त्या देखून देवाक समजोचे, देवाक जाणा जायचे, देवाक मेळचे म्हणची आशा तांचे थंय आसली. आनी तेंच तांचे पॉझिटिव्ह पॉयंट आमचो पावलू विंचता आनी म्हणटा, मोगाचेनो तुमी भारी बरे मनीस, तुमी भारी बरे मनीस आनी तुमकां देवाक मेळोवंक जाय, देवाची तुमी सोदना करते आसात आनी तुमी जाता तितल्या देवांक सोदून काडला आनी तांचे खातीर तुमी एक एक वेदी बांदल्या. आनी आतां तुमकां एका देवाची वळख ना, त्या देखून तुमी कितें केलां, एक आल्तार बांदल्या आनी थंयसर अपरिचीत देवाक म्हणून वेद बरोवन घाला आनी तो देव कोण म्हूण तुमकां कळीत ना. आतां हांव तुमकां त्याच देवा विशयन सांगूंक आयलां. तुमी कोणा विशयन कळीत ना म्हणलें पळया, त्या देवा विशयन हांव तुमकां सांगूंक आयलां आनी तो जावन आसा एक नीज देव. आनी ताणेंच आमकां परगट केला आनी तो आमचे लागींच आसा. कोणाय तावनी तो चड पयस ना, कित्याक ताचे थंय आमी जियेतांव, चलतांव आनी आसांव. पळया ह्या देवाक हांव तुमकां सांगूंक आयला म्हणून एका निजा देवाची वळख तो तांकां दिता आनी तो लोक ओपून घेता. पळय मग भाऊ आनी भयणीनो, एक दोन संगती आज आमी हांगासर शिकया. एक कालिंग म्हळ्यार आमचो देव ताकाच आमकां उगडापें करता. आमी म्हळें आमकां हर एकल्याक देवाक मेळचे, देवाक पळयचे, बापाक पळयचे म्हूण आशा आसा आनी ती आशा बापानूच आमच्या काळजान घाल्या. आनी ती आशा तो आमकां आशा जावन उरयनाशें, ती आशा संपूर्ण करूंक तो आदार दिता. आनी त्या देखून जेजू मुखांत्र आमकांच वा ताकाच ताणें आमकां उगडापो केला, उगडापो केला. आनी तो देव चड पयस ना. सांग पावलून सांगचे बरे, आमचे मदल्या कोणाय तांचो चड पयस ना,
कित्याक ताचे थंयच आमी जियेतांव, चलतांव आनी आसांव। असलो अपुरबायसो देव आमकां मेळ्ळा। देवाक जावं अर्घां, त्या देखून ह्या देवाच्या सांगातपणान आमी वाडचें बारीच गरजेचें। दुसऱ्यान देवाचें उतर परगट करचें तें ह्या पाऊल थंय आसलें स्मार्टनेस आमचें थंय आसूंक जाय। पळया, तो बारीच जाणतो मनीस, थंयसर आसली परिस्थिती तो समजता आनी त्या परिस्थितीक लागून तो तांकां देवाचें उतर परगटता। आज आमी सकडांक वचून बायबल दिल्यार जावचें ना, वा येया इगर्जेक येया म्हणून तांकां शुभ वार्ता प्रसार केल्यारय जावचें ना। बघा रे, आधुनीक परिस्थिती वापरन, आमच्या हाताखालच्या माध्यमांक वापरन आमी देवाचें उतर परगट करूंक जाता। जावं पुरो व्हॉट्सॅपा मुखांतर, जावं पुरो फेसबुका मुखांतर, जावं पुरो इतर सामाजीक जाळी जाग्या मुखांतर इनडायरेक्ट जावन, बारीच श्रूड जावन आमी देवाचें उतर परगट करूंक जाता, कळनातले भाशेन। आनी अशें आमी आमची तकली वापरन, आमची जाणटेकाय वापरन, आमचे टॅलंट्स, आमचें विज्ञान, तंत्रज्ञान वापरन आमी देवाचें उतर परगट करूंक जाता। अशें करचें तें पाऊल आमकां एक आदर्श। हांवें एक खाराच्या पाटल्यान बरयल्लें पळयल्लें, माय बॉस इज ए कार्पेंटर सन। पळय, थंय जेजू मोरी जुजे म्हूण कांय बरोवना, पूण ताणें बरयलां म्हजो धनी एका सुताराचो पूत। पळय कशें हें उतर बारीच एक विशेश म्हूण दिसता आनी त्या विशयान सोदना करूंक एक प्रेरण दिता। आनी पळया, त्या मुखांतर तें कोण पळयल्लो ताचे विशीं सोदना करूंक समजूंक कारण जाता। पण ह्या रितीन एक क्रिएटिव्ह रितीन आमी देवाचें उतर प्रसार करूंक जाता। अशें आमी ह्या संवसारांत आधुनीक आपोत्सव जावंक प्रयत्न करया। भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवाची स्तुती करूंक, ताका अर्घां दिवंक आपोवणें दिता। आनी कित्याक आमी स्तुती करीचे, कित्याक ताची महिमा गायची म्हणची कारणांय ह्या किर्तनांत दिल्लीं आसात। तर किर्तनकारा सांगाता मेळोवन देवाची स्तुती गावंक आमी मुखार सरया। श्लोक। सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान। सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान। तुम्ही सर्गानिवासियानो सर्वेस्पराची स्तुती करा। उंच मोल ठिकाणो केल्ल्यानो ताका वर्णिया। ताका वाकणा सगळे तुम्ही ताच्या दुतानो, ताका वंदिया तुम्ही ताच्या दळबारानो। सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान। प्रितुमेचे राजा आनी सगळ्यो परजा, कुंवर आनी संवसारांतले सगळे मुन्सबीदार, जाणटी आनी नेणटी, तरणाटी आनी माथारी सर्वेस्पराची स्तुती गाव। सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान। वै सर्वेस्पराचे नांव ती वाकणो, कित्याक ताचे एकल्याचेंच नांव भोव वर्ते। ताच्या नांवाची कीर्त सर्ग संवसारार शेकान शेक पावल्या। सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान। आपले परजेची सामर्थी तो सडयता आनी वाडयता। तोच ताच्या भक्तांचो म्हणजे ताच्या प्रितीमोगाच्या इस्रायेलाचो कुरव आनी आनंद। सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन। देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात। सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं। आमेन। भोवमुगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागतना आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा। प्रत्येक जावन फादर मेल्विन डिकुन्ना, फादर सुनील मोनिस दोगी कर्मिलेत, सिसिलिया डिसोजा बेंगलोर टाउन, ग्रेसी नोरोन्ना दोहा कटार टाउन, केविन डिसोजा न्यूजीलैंड टाउन,
लुइसिना मायकल फर्नांडिस मुंबई आता अबुधाबीतावन, सिस्टर सेलेस्टिन डिसोजा डॉमिनिक सिस्टर्स रोमातावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणताव. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागताव. विल्फ्रेड आणि प्रिया लसरादो कुलशेखर मंगळूर तावन, चार्ल्स आणि रेमेदिया पिंटो गोरेगांव ईस्ट मुंबई तावन, एडविन आणि मेलिटा मचादो मीरा रोड मुंबई तावन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमका, तुमचे कुटुंबा जिवेत नंदन जाऊ दे म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता जेसिंत लोबो कणजार उडुपी तावन, ज्योती कार्लो काटेपडला तावन, थॉमस सुवारेस बाळेहोन्नूर तावन देवदीन जाल्ल्या हांका सर्वेस पर देव सस्नीक विषय फावो करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. प्रत्येक जावन प्रिया आणि विल्फ्रेड लसरादो, प्रिया सदांय आमकां त्या दिसाचे कीर्तन नियाळोंक आदार दिता. आज ती काजारचो दीस संभ्रमत असताना तांकां शाबासकी आणि त्यांचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.